हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू द न्यू व्लॉग. पावस काय कमी जावपाचें नांव घेयना. फाल्यां दिवाळी तरी पण आयज पावस पडटा. सो आयज आसा नरकासूर सगळे कडेन. तुमकां आमच्या ज्या वाड्यार म्हणजे आमच्या गांवांत जे नरकासूर केला ते तुमकां दाखयता. सो हो आसा सगळ्यान पयलीं आमच्या गांवचो नरकासूर. ताका ते खंय तरी व्हरताले, रोडार आमकां दिसलो. आनी होय एक नरकासूर आसलो. हेजे दोळे बरे दिसताले, बट दिसाचे म्हणून काय कळोंक ना. सो सेम नरकासूर रातचो पळया तुमी आतां काय बरो दिसता तो. लायटींग घातला आनी डीजे आसा तेंचो चालू थंय. आनी दोळे भयानक, एक नंबर भयानक दिसताले सामके पळोवपाक. सो हो आसलो आनी एक नरकासूर. फुडें आमकां उजगांव दिसलो. हायटीन सामको व्हडलो आसलो. पांय बी एक हात तिकमात मातसो क्रॅक आसलो तेज्या. बट ओवरऑल गूड. पळय दोळे पळय, दांत पळय, आनी तेजी ती शिंगां पळय कसली केला ती. हो आमच्या वाड्या वयलो नरकासूर. आनी भुरगे नाचताले उमेदीन. मागीर आमी लायटी घातल्यो, आकाश दिवो लायलो आनी तयारी चालू केली. तितून भितून माजरां आनी दोगूय जाणां झगडटालीं. आनी सकयल रस्त्यार न्हू आमच्या थंयसर ते आमचो जो वाड्यार नरकासूर केल्लो ते रावंडाक घेवन येयल्ले, म्हणजे सगळ्यांच्या दारांनी भोंवणयतले. सो तो तेन्नाच आमच्या थंय पावल्लो आनी मागीर आमी लायटी बी मातशें चॅक केलें आनी पळया नरकासूर नाचयताले सायडीकच्या घरान. सो आमी बेगीन बेगीन सकयल येवन आमच्या थंय येवच्या पयलीं आमी येवन रावलीं भायर आनी पळोवया म्हटलें कितें तरी केलां त्या भुरग्यांनी. पळयत जाल्यार ताका ओडून हाडला आनी नाचयता सगळी कडेन. आतां हो आमच्या सायडीच्यागेर आसलो, नेबरांगेर, ताका नाचयताले आनी तेवूय नाचताले थंयसर झाडां बी घेवन. सो मागीर तो आमच्या थंय पावलो सकयल. पळया कसो केला तो. फस्ट टायम बरो केल्लो अशें दिसता म्हाका. सो हो आसलो मेरशेचो एक नरकासूर. मागीर सगळे नरकासूर नाचून जाल्या उपरांत फायनली नरकासुराक घातलो उजो, ताका उडयलो जळोवन. सो आयचो व्हिडिओ हांगाच एंड करता. आयचो व्हिडिओ कसो दिसलो हें कमेंट करून सांगा. आनी कोणीन आजून सबस्क्रायब करूं ना जाल्यार प्लीज चॅनल सबस्क्रायब करात. हॅपी दिवाळी.